हॅलो 3 फेब्रुवारी 2024 एरिसा ब्लू कॅब टॅक्सी काउंटर जो पळय आसा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर सुरवात केल्लेली गोंय राज्याचे वाहतूक मंत्री श्री मोविन गुदिन्हो यांच्या हातींतल्यान उद्घाटन जावन तो काउंटर स्टार्ट जाल्लो आनी आतां खंय एक वर्स जाता थंय आसा की तेका वेगवेगळ्या कारणांमुळे आडकाठी हाडपाचो प्रयत्न जो जाता GMR कंपनी कडसून आनी सरकार सोडोवपाक प्रयत्न करता पूण तरी आसतना विशय अजून पर्यंत सुटाना आनी शेवटी हेचो परिणाम जो आहा हो आतां खंय तरी काउंटर बंद करपा पर्यंत पावल्लो आसा. गेले आतां 4-5 दीस जाले की काउंटर बंद केल्लो आसा. सगळ्यो ज्यो ब्लू कॅब टॅक्सी ज्यो अधिकृत टॅक्सी स्टँड नोटिफाय करून सरकारान RTA जी परमिटां पळय दिल्ली ती आयज बंद जावपाच्या वाटेर आसा आनी स्वता वाहतूक मंत्र्यान सुरू केल्लो काउंटर बंद जावपाची नामुष्की आयज सरकाराचेर येता. हे अत्यंत दुर्दैवी अशें हांगासर घटना घडटा. बाकीचे जे पळय काउंटर आहा ते सुरळीत चलत आहा सगळे, जेंका कोणाचो आधार ना, कोणाचो म्हणजे तेच्या फाटल्यान खूब लोक आहा व्हडले पूण हे सर्वसामान्य लोकांक पळय जो सरकारान उद्घाटन करून काउंटर दिल्लो तो बंद करपाची पाळी सरकार GMR हाडटा आयज सरकाराचेर आनी सरकाराक खंयच किंमत दिना. ह्या संदर्भात जेन्ना हो विशय आमच्या पर्यंत पळय पावला तेन्ना मुख्यमंत्र्याक आतां गेले 2-3 दीस हांवें कानाचेर घातला की हो विशय परतून स्वता हांवेंनूच त्या वेळाचेर आमी सगळ्यांचें नेतृत्व करून हांवें हो सगळे घडोवन हाडलेले हो काउंटर मेळपाचे पर्यंत आनी तो बंद पडला हे सगळे मुख्यमंत्र्याक कळयला आनी अपॉइंटमेंट आमी मागलेलो पूण गेले 2-3 दीस हांव नकळो कितें ना कितें एक अडचणी येता भितर. मुख्यमंत्री व्यस्त उरता वेगवेगळ्या कार्यक्रमांत आनी आयज फाल्यां जायत आसा. आतां शुक्रार दीस सगळ्यांनी आतां आमी जमलेले आसा हांगा. शुक्रार दीस आमी लास्ट मुख्यमंत्र्याची वाट पळोवया अशें ठरयल्लें आसा आनी ना जाल्यार मागीर आमी सगळ्यांनी शेनवार आनी आयतार मुख्यमंत्री सांखळे रवींद्र भवनान ज्या जाग्यार उपलब्ध आसता त्या जाग्याचेर ताका मेळपाक वचपाचें ठरयल्लें आसा. आनी सिरियसली पळय कितें आसा हो काउंटर जो अधिकृत आहा जो सरकार मान्यता प्राप्त असो RTA दिल्लो काउंटर वाहतूक खात्याचे सगळे सोपस्कार पूर्ण करून दिल्लो काउंटर जर बंद पडटा तर खंय तरी सरकारान सिरियसली हाचो विचार करपाची गरज आसा आनी हो जाता तितले बेगीन सुरू करून जे बंद जाल्लेल्या कारणान जे हप्ते किंवा बँकेचे हप्ते आसात टॅक्सीवाल्यांचे किंवा बाकीचे जे विशय आहा पोटापोणयाचो विशय आहा हो खंय तरी तांकां त्रासदायक सध्या ठरता हो निर्णय जो आहा पळय GMRचो तेन्ना सरकारान त्वरीत पावलां उखलून जे व्हडली कॉर्पोरेट भाशा न करता सरकारान म्हणजे कंपनी करा किंवा आनीक कितें करा जर कंपनी करपाच्या किंवा GL अंडर येवपाच्या जाल्यार ब्लू कॅब टॅक्सी कित्याक जाय त्यो कोणूय वचोन थंय पोट भरपाक शकता. ब्लू कॅब आमी मागलेल्यो कित्याक की अधिकृत एक कायमचो दाबोली एअरपोर्टाचेर येलो ब्लॅक टॅक्सी स्टँड आहा वर्षानुवर्षा आतां आमी ल्हानपणा पासून पळयता आयज पर्यंत आसा तसो मोपाचेर ब्लू कॅब टॅक्सी काउंटर आसचो आनी तांकां हक्काचो पोट भरपाक एक साधन निर्माण जावचें म्हणून तो आमी सरकारा कडसून झगडोन करून घेतलेलो मोठी आंदोलनां उबी करून त्या वेळाचेर करून घेतलेलो तो सरकारान त्वरीत चालू करचो आनी सगळ्यांच्या पोटापाणया वेवस्था जे कितें ठप्प जाल्या वेव्हार पळय ते तेंचे चालू करपाक जाता तितल्या बेगीन सरकारान पावलां उखलची अशी आमी ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान मागणी करता आनी सरकारा पर्यंत एक मेसेज पावयता की जाता तितल्या बेगीन हो प्रश्न सोडोवचो आनी जे रस्त्यार येवपाक जे पळय भाग पडटा ते खंय तरी त्वरीत बंद करचे सरकारान. तुषिता सर तुमकां कितें म्हणपाचें आज जवळ 15 दीस जाले हो ब्लू कॅब प्रिपेड टॅक्सी काउंटर मोपाचेर आज बंद पडलेलो आसा सो तुमकां हेचेर कितें पळय आमच्या सगळ्या भावांचें एकूच म्हणणें आहा की मोपा एअरपोर्टाचेर टॅक्सी स्टँड मेळप हो आमचो अधिकार आसा आनी म्हाका दिसता आमचो हक्क आसा म्हणून आमी सगळे लढटा आयज आनी म्हाका दिसता हो अधिकार आमकां मेळचो हीच आमची सरकार मागणी आसा आनी म्हणून आमी त्या टायमार आमी जर पळयलो आमकां ब्लू कॅब टॅक्सी स्टँड दिवपाचो प्रयोजन इतकें आसलें कित्याक तो आमचो पेडण्याचे स्थानीक आमी पिडीत शेतकरी सगळे लोक ह्या एअरपोर्टाचेर आमी सगळ्याचे आमी पिडीत शेतकरी लोक सगळे सो म्हाका दिसता हो आमचो अधिकार आनी हक्क आसा की हांगासर आमकां रोजगार मेळोंक जाय म्हणून आमकां एक्चुअली RTA आमकां परमीट दिल्ली आनी आमकां स्टँड दिल्लो सो म्हाका इतलेंच म्हणपाचें सरकारा कडेन आहा
हो आमचो अधिकार आणि हक्क जो आसा तो आमकां सगळ्यांक दिवचो आणि तो मेळपाक आमी सगळे एक जाल्ले आसा आणि म्हाका दिसता आमी तामणकर भाईच्या सहकार्यान आमी तो हक्क आमचो मेळयतले हातून कांय दुबाव आमकां ना आणि ताका लागून जे कितें करचें आसा तें आमी करतले हे सगळे आमी ठाम आसा बरोबर